फुलांचो खुरीश जंक्शना लागसर एक गाडी फ्लायओव्हरा वयल्यान सकयल कोसळिल्ल्यान दुखद रस्तो अपघात जालो। ह्या अपघातात एकल्याक मरण आयले आनीक 2 जाण जखमी जाल्यात। तातूंत एकलो लासून काबार जालो। हेरांक उपचारा खातीर जीएमसीत व्हेले। उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवेन बचाव कार्य केले। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर। Vasco Fish Market has been facing several issues ever since it has been built. The complaints by vendors led Vasco MLA and MMC chairperson to do an inspection along with other officials for improvements. Vasco MLA Krishna Sarkar stated that the water clogging was not because of the installed pipes but rather due to the use of cardboards, which leads to fish water spillage. He said that a new German material will be used for improvements but stated that it is also the vendor's responsibility to keep the fish market clean. ह्या हातून मार्केटान 2 इश्यूज आसात। हांव सगळ्या जनते मुखार मुद्दम कित्याक सांगता, हो येदो व्हडलो मार्केट पयलो येशिल्लो सेम मार्केट, तांणी आमकां सांगलें 200-250 लोक आमचे हांगा बसपाक जाय म्हणून। 200-250 म्हणटकूच आमी तशें हें केलें सगळ्या कडेन आनी सगळ्यांक बसपाक दिलें आनी तांकां तेन्ना विचारलें कितलें तुमकां पुरो जातलें, की पुरो जाता म्हणून सांगलें। आतां जेन्ना ती सगळीं बसलीं ना आमकां तें धाकटें जालें म्हणून सांगून तांणी अशें कार्डबोर्ड केलें। आता एक व्हडले मोठे प्लायवूड घालतकूच नाल्यार असले पत्रे घालतकूच ते उदक सकयल पडटलें नॅचरल आसा। आमी तांकां बरी सिस्टम करून दिली, तुमी मुद्दम पळोवपाक शकता, तुका दाखयता मुद्दम वता ही आमी अशी सिस्टम करून दिल्ली आनी हातून भितर नुस्तें दवरपाक जाय आशिल्लें आनी ही ती पयली एग्री जाल्ली। आतां ताणें कितें केलां, ही सिस्टम जोडून हाजे वयर हें बरयलें आनी दोनूय सायडीन उदक पडटा आनी उदक पडटकूच कोण नाल्यार कोण पडटा, घाण दिसता आनी मागीर ती बोवाळ मारता। हाका सोल्युशन न्ही। बरें एक पायप सिस्टम आसली ती खंय तरी मातशी फॉल्टी आसली, आमी म्हणटा कमी बारीक पायप आसलो तो चेंज करून आतां आमी ती एक जर्मन मटेरियल हाडून ते ड्रेन सिस्टम म्हणजे ओपन ड्रेन सिस्टम म्हणजे तो सारकी म्हणजे पणजे जशी केल्या सेम सिस्टम आमी तांकां परती करून दिता। पूण हो प्रॉब्लेम केन्ना सॉल्व जातलो, जेन्ना हे अशें करपाचें बंद जातलें तेन्ना प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो, नाल्यार आमी आनी लाखांनी रुपया मोडटले आनी परत ही तशीच उदक अशी शेवटून उडयतली आनी परती घाण करतली आनी मागीर आमकां काळयो मारतली। सो परत हे जावप शक्य ना। सो तांकांय आमी सांगलां म्हणजे हांगा तुमचे कोण पळय जाणकार आसा न्ही तांकां हांगा आपया, जे बायट दिता तांकां हांगा आपया आनी तांचे कडल्यान आमी करून घेतात तुमकां जाय तशें। नाजाल्यार आमी पयलें की कोण नाल्यार कोण येता बेश्टोच आपली हें करपा खातीर पॉलिटिकल हें करपा खातीर कितें तरी भाशण दिता आनी नाच जाता, म्हणजे फस्त पेटयता आनी चल्लो तो। मार्केट तांच्या खातीर बांदिल्लो आसा, तांकां विचारून बांदिल्लो आसा, तांकां जाय तसो बांदिल्लो आसा। आतां कितेंय फॉल्ट जाता
जाल्यार ते आमी रिपेर करता. पूण ताज्या भायर तांची जबाबदारी आसा की तो मार्केट क्लीन दवरपाचो. हे सगळें तूं गव्हर्मेंटाचेर घालूंक शकना. तूं फाल्यां अशें पत्र घालतलें आनी दोनूय उदकां भायर मारतले आनी सरकाराक घालतले क्लीन कर म्हणून तशें जायना. सो तांचें घर ताणेंय सांबाळपाक जाय. येदो व्हडलो 8 करोड मारून भव्य आमी फिश मार्केट बांदला आनी हो फिश मार्केट बांदपाचो सगळो क्लेम आमदाराक कित्याक वयता. आमदार तर तेन्ना जायना जाल्यार ही हांगासून सोडून वचूंक हांगासून शिफ्ट जाली. ही शिफ्ट जायना म्हणून हो फिश मार्केट उरलो. जसोच आमदार जालो फिश मार्केट तयार जालो आनी आमी तांकां दाखोवनूच केल्लो बाबा कसो आसतलो तो फिश मार्केट. पूण खंयच्या तरी गटार जावंक ना, थंय कमी पडलो. आतां परत करता. पूण म्हाका इतलेंच जाय आमदारान मंगळारा आमी 10:30 सुमार जी सोडा घेवन हांगा येवचें आनी जे जे कोण आसा बाबा तांकां दिसता बाबा वास्कोच्या फिश मार्केट बरें जावपाक जाय तेंच्यांनी 10:30 हांगा येवचें. आमी कितें करता जी सोडा कितें इंजिनियर करता ते तांकां दाखयतले. तितून ते सॅटिस्फाय जावपाक जाय आनी जी नुस्तेकारां विकतात ती सॅटिस्फाय जावपाक जाय कित्याक फाल्यां मागीर कोणाक ब्लेम करपाची गरज ना. हिरू महाले, मनीष परब and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365. Terror has struck Jammu and Kashmir once again. 2 migrant labourers from Chhattisgarh were shot by terrorists at a brick kiln in Kulgam's Kelam area. One worker was killed on the spot, while the other later succumbed to injuries, prompting a massive security operation. The attack took place on Friday evening when terrorists opened fire at 2 non-local labourers working at a brick kiln in Kelam village of South Kashmir's Kulgam district. The victims, both from Chhattisgarh, were rushed to the hospital after the shooting. One of the workers died shortly after the attack, while the second, who was critically injured, later succumbed during treatment. Officials said the attack marks the first fatal terror strike targeting migrant workers in Jammu and Kashmir in nearly 21 months. Security forces immediately cordoned off the area and launched a massive search operation to track down the attackers. Investigators are probing the motive behind the targeted shooting as additional security has been deployed across the region. Jammu and Kashmir Chief Minister Omar Abdullah condemned the attack and announced an ex gratia of rupees 10 lakh each for the families of the 2 deceased labourers. Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365. 2027 वर्सा गोंय विधानसभेन राजकीय आरक्षणाचेर भर दिवपा खातीर 13 ऑगस्टाक दनपारां 3 वरांचेर आझाद मैदानाचेर जावपी उटा मेगा रॅली खातीर चलो पणजी अशें आवाहन उटाच्या फुडाऱ्यांनी केलां. राज्य आनी केंद्र सरकारांक आपली शक्त आनी एकचार दाखोवपाक एसटी समुदायाच्या वांगड्यांनी व्हडा संख्येन येवचें असो उलो तांणी मारला. 2027 वर्साचे विधानसभा वेंचणुके पयलीं सरकारान राजकीय आरक्षणाची घोशणा करची हो ह्या रॅलीचो हेत आसा. कारण संबंधीत कायदो लोकसभेन पयलींच पास जाला आनी तो चालीक लावपाचो आनी समाजांतल्या उपेक्षित घटकांक न्याय दिवपाचो वेळ आयला. युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्सान गोंय विधानसभेन एसटी राजकीय आरक्षणा विशीं जागृताय करपाक फार्मागुडी मुखेल कार्यकर्त्यांची बसका घेतली. हे बसकेन उटाचे निमंत्रक, प्रियोळचे आमदार, उपाध्यक्ष आनी हेर संघटनेचे वांगडी हजर आशिल्ले. राजकीय आरक्षणा खातीर 4 ते 5 सुवातो मेळटल्यो अशी आस्त फुडाऱ्यांक आसा. पत्रकार परिशदेंतल्यान ताणें मांडिल्ले विचार ऐकात. ऑगस्टाच्या 13 तारखेक एक महाअधिवेशन एका रॅलीचे आयोजन करपा खातीर आमची ही बैठक जावन आसा. 13 तारीख कितें तर 13 ऑगस्ट 2025 ह्या दिसा हे लोकसभेत मांडिल्ले रिझोल्युशन जे आसा ते रिझॉल्व जाल्ले आशिल्ले की अनुसूचित जमातीक गोंयांत भितर राजकीय आरक्षणाचो लाभ दिवचो. आनी म्हणूनच ह्या संदर्भात संपूर्ण गोंयची अनुसूचित जमात जी आसा ते सगळ्यां कडेन आज पर्यंत कितें पाठपुरावो जालो, कितें करपाक जाय ह्या संदर्भात हे आयोजन आणि त्या महासभेचे आयोजन केले आसा. त्या वतीन हांव संपूर्ण आमचे जे युवक जे आसा, जे युवती ज्यो आसा, जे विद्यार्थी जे आसा किंवा जाणटे नेणटे आसा, खास करून म्हणजे सगळे सरकारी कर्मचारी जे आसा त्यांच्यानी ह्या एकत्रित महासभेक उपस्थित लावून
आपलो सहभाग सहकार्य दाखोवचें अशें 31 फुटाच्या बॅनरा सकयल उलोवप. आणि त्याच दृष्टिकोनांतल्यान आज 25 मे 2026 ह्या दिसापासून सगळेच जे आमचे अनुसूचित जमातीच्यो वेगवेगळ्यो बॅनर्स आसात, वेगवेगळ्यो संस्था ज्यो आसात, त्या सगळ्यांनी एकठांय येवन आपले भितरले मतभेद विसरून ह्या घटनात्मक अधिकारा खातीर, फंडामेंटल रायट्स खातीर, हक्कां खातीर लढत दिवपाचो परत एकदा निर्णय घेतिल्लो आसा. एकूच मागणी, एकूच ध्येय, एकूच मोख, ती म्हळ्यार राजकीय आरक्षण 2027 पयलू ह्या जमातीक मेळचें. कारण अन्याय, चीड ही खूप जाल्ली आसा आणि हेचे पयलू आमी सगळ्यांनी सांगिल्लें आसा की कशें करप ना कशें करप तें आमकां कांय खबर ना, पण तें जावपाक जाय इतलेंच आमचें मत आसा. भारत भारतामध्ये आमचो जो 2014 सावन संघटनेचो आसा त्यातूंतली एक प्रमुख मागणी म्हळ्यार राजकीय विधानसभेत आरक्षण. आजय ते जाले कडेन ना 2007, 2012, 2017, 2022 त्या निवडणुका आमकां हें आरक्षण मेळ्ळें ना. आनी 5वी निवडणूक ही रोखडीच 2027 जानेवारी किंवा फेब्रुवारी ह्या म्हयन्यात जावपाचें आसा. आमची ह्या तमाम 12% जे लोकसंख्या आसा गोंयची, गावडा कुटुंबे ह्या लोकांची मागणी आसा की हें आरक्षण येणाऱ्या ऑगस्ट म्हयन्यात उबें आसा ताचे पयलीं हें लागू करचें. कारण हो कायदो पार्लमेंटात पास जाल्लो आसा, राष्ट्रपतीन मान्यता दिल्ली आसा. बरोबर 13 ऑगस्टाक 1 वर्स जातलें आनी 13 ऑगस्ट 2026 हो दीस आमी गोंयच्या जे स्वातंत्र्य सैनिकांचे जे स्मारक आसा आझाद मैदान ते आमी एक मोठ्या महासभेपेक्षा आयोजन केल्लें आसा. आनी म्हणून ताचें प्लॅनिंग करपा खातीर गोंयांत आमचे एसटी समाज बांधवाचे 7.5 इतके वाडे आसा. आमी द्विदशक महोत्सवाक ह्याच फॉर्मामुळे 24 नोव्हेंबर 2024 ह्या दिसाक हजारो संख्येन आमी हजर रावले. परत एकदा आमकां ही आमची पाळी आयिल्ली आसा. सरकारान ह्या संबंधी आतां पर्यंत जी 2 शिष्टमंडळां आमी होम मिनिस्टर अमित शाह मेळ्ळे आसात, मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे आसात. आमकां आश्वासन दिल्लें 2027 तुमकां हें आरक्षण मेळटलें. पण आजय ते जाल्ले कडेन ना, कायदो पास जावंक सुद्दां तेजें इम्प्लिमेंटेशन जालें ना. हेजें आमकां सगळ्या तमाम एसटी बांधवांक किरस दिसता. आमी गेली 23 वर्सां जे आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळों जाय ते मेळोवपा खातीर उठा संस्था अहोरात्र अशे प्रयत्न करता तुमच्या सगळ्यांच्या साथीक. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार.